म्हापशा उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलात काळजाक पील लागपी घडणूक घडली। एके बायलेन आतांच जल्मल्ल्या बाळकाक म्हापशा हॉस्पिटलाच्या शौचालयात उडून फुज्यो काडल्यो। ही घडणूक शौचालय नितळसाण करतना उजवाडाक आयली। कामगारांनी या घडणुकीची माहिती हॉस्पिटलाच्या वैजकी अधीक्षक आनी दोतोराक दिली। दोतोरांनी घडणूक सुवातेर धाव घेवन ताची तपासणी केली तेन्ना ते पुराय गर्भ वडिल्ले आसा हे स्पष्ट जाले। उपरांत म्हापशे पुलिसांक हे घडणुकीची सविस्तर म्हायती दिली। पुलिसांनी घडणूक थळार वचून पंचनामो केलो आनी गर्भाक फुडले तपासणी खातीर जीएमसीत धाडले। दुबावीत बायलेचेर अकाली प्रस्तुती उपरांत गर्भ सोडून दिल्ल्याच्या गुन्यांवा खाला कागाळ नोंद करून तपास सुरू केलो। ह्या प्रकरणात हॉस्पिटलांत आशिल्ली सीसीटीव्ही कॅमेऱ्याची लेगीत तपासणी केली। पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा। नमस्कार, हांव सध्या म्हापसाच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत म्हणजेच आजिलो हॉस्पिटलांत आनी सध्या हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे की सकाळी म्हापशेचे आजिलो हॉस्पिटलांत जनरल कॅज्युअलिटी जी आसा ओपीडी जी आसा थंयसर एका वॉशरुमांत 6 म्हयन्याचे जे फिटस आसा ते एका टॉयलेटीन आढळ्ळेले आसा। आयज सकाळी 10:10 ह्या वरांचेर म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत एक प्रेग्नंट महिला जी आसा ती चॅकअपा खातीर आयली आनी अचानक जेन्ना ती वॉशरुमांत गेली तेन्ना त्या वॉशरुमाच्या भितरूच तिची लेबर पेन स्टार्ट जाली आनी थंयसरूच टॉयलेटीच्या भितर तिणें एका 6 म्हयन्याच्या न्यू बॉर्न बेबीक जल्म दिलो। जल्म दिताच तिणें ते जे फिटस जे आशिल्ले 6 म्हयन्याचे तिणें एका पॉलिथीन जे प्लास्टिकची जी पिशवी आशिल्ली त्या प्लास्टिकच्या पिशवेंत घातले आनी टॉयलेटीच्या एका कुशीन दवरले आनी थंयच्यान तिणें पळ काडलेलो आसा। जेन्ना बरोच वेळ टॉयलेटीचें दार बंद आसा आनी जो फ्लश आसा तो चालूच आसा हें पळोवपा खातीर जी कॅज्युअलिटी ओपीडीच्या भितर जी सर्वंट आसा तिणें जेन्ना भितर टॉयलेटी कडेन वचून पळयलें जाल्यार तें दृश्य त्या सर्वंटाक दिसून आयलें। तिणें ताबडतोब जे तिचे कलीग आशिल्ले तांकां तिणें कळयलें, तशेंच कॅज्युअलिटीन जो पुलीस आसता त्या पुलिसाक कळयलें, तशेंच हॉस्पिटलाच्या डॉक्टरांकूय ही खबर कळ्ळी। ताबडतोब म्हापशेच्या पुलिसांक ही खबर कळ्ळी आनी तेंच्यांनी म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत तेंच्यांनी भितर धांव घेतली आनी तेंच्यांनी पुराय आपल्या भाशेन इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर सुरवात केल्ली आसा। सो इन्व्हेस्टिगेशन एके वाटेन चालूच आशिल्ली तर आतां ह्या वेळार सांजेच्या वेळार फॉरेन्सीक जी टीम आसा ती सध्या हांगासर पाविल्ली आसा आनी ते आपल्या परेन इन्व्हेस्टिगेशन जी आसा ती करीत आसा। सध्या ह्या 6 म्हयन्याचे 6 म्हयन्याचे जे फिटस जे आसा ते सध्या आजिलो हॉस्पिटलांत आसा आनी फुडलो तपास जे आसा ते म्हापशेचे पुलीस जे आसा ते करीत आसात। ह्या केसी फाटल्यान जितली अपडेट आनी इन्फॉर्मेशन आमच्या मेरेन पावता तितली इन्फॉर्मेशन आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करता। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा उसोटी।